सगळ्यांक तुमकां प्रभू येशूच्या जुल्म सुमयार माय वसो आनी कूर घेवन दियोकार खुशाल बरी नातालां. खरेंच हांव कुवेटचे भोंवडेर आसतना कला मोगी कुवेट हाच्या बरोबर तांचो मँगो बोनांजा ही कार्यावळ चलताली. ताचे उपरांत म्हजी भेट तांचो अध्यक्ष डॉमिनिक आरावोज हाचे लागीं जाली. ताचे लागीं थोडी भोव भासाभास जाल्या ताचेर थोडो उजवाड घालता. डॉमिनिक बाब, खूब तयारी केल्या उपरांत मँगो बोनांजा ही कार्यावळ तुमची जाली आनीक खरेंच लोक खुशालकायेन भरलो. पूण तुमी हे कार्यावळीक मँगो हें नांव दिवपा फाटलें कारण कितें? मँगो बोनांजा नांव दवरपाचें कारण म्हटल्यार हांगासर कोंकणी उलोवपाच्यो दोन समुदाय आसात, एक गोंयकारांची आनी दुसरी मंगळूरकारांची. जेन्ना मंगळूरकार आसात ताका लागून आमी तांची 3 अक्षरां घेतली आनी गोंयकारांची 2 अक्षरां घेवन ताका आमी मँगो गेलो आनी हे कार्यावळीक आमी मँगो बोनांजा अशें फळाच्या रुपान ती कार्यावळ आमी कोचची वो तो कॉन्सेप्ट आमी आमचो फुडें वचचो अशें थारायलें. बरी तयारी करून ही कार्यावळ फुडें व्हरत तुमकां कितलो तेंप लागलो? सुमार 7-8 म्हयने आमकां लागले. हे कार्यावळीन चड भार घालून ही कार्यावळ चड मोलादीक आनी येसवंत करपा खातीर आमी आदींच फुडें हे कार्यावळीक हात घातलो. आनी जेन्ना ही कार्यावळ लागीं पावता पावता जशे परी एक म्हणणी आसा, मोडें शिमेत्रेन पावता तेन्ना तें जोड लागता, तशी आमकां ती जोड लागली. आनी ही जोडाय फकत जे आमकां बरे नदरेन पळोवंक शकना तांकां लागून आमकां तांकां फुडें वचचो पडलो. तरी पूण आमी कोणाची पर्वा केली ना आनी जें आमी कितें हातान घेतलां तें आमी काबार करतले आनी दाखोवन दिले की काला मोगी कसले पासून कार्यावळी करपाक हुशार आनी कितले पासून आमच्यांनी ती कार्यावळ फुडें व्हरून कशें करून आमच्या ऑडियन्सांक आमी एक बरो डिवेलपमेंट दिवंक शकता आनी आमी अशें कितें दाखयलें. होय, तुमच्या ह्या मँगो बोनांजा कार्यावळीक लोकांचो उपोट प्रतिसाद आसलो. कुवेटच्या देशांतल्या दर एका कोनशांतलो लोक हे कार्यावळीक हाजीर जालो. खरेंच काळ जमान्यान खुशालकाय भोगताली आनीक लोकांचो हो प्रतिसाद पळोवन म्हाका दिसता तुमी बरेच खुशाल जाले आसतले. देवतन बाब, तुमी विचारता म्हणून आमकांय सांगूंक खूब उमेद भोगता. कोणे तरी आमच्या इश्टान अशें म्हटलां, 3 जाग्यावेल्या लोकांक एकठांय हाडूंक एक सोंपें काम न्हय आनी आमी 3 जाग्यावेल्या लोकांक एकठांय हाडल्यात. आमचे गोंयचे भाव, आमचे बेंगलोरचे भाव आनी आमचो एक सिंधुचो भाव आसलो. तेन्ना ह्या 3 जाग्यावेल्या कलाकारांक एकवटान एके माचयेर पळोवंक आमचें एक सपन आसलें आनी तें सपन आमी पुरें करून दाखयलें. डॉमिनिक बाब, लोकांनी तुमकां बरो प्रतिसाद दिलो आनीक हो जो प्रतिसाद तुमकां मेवला, जे फिडबॅक्स तुमकां मेवला हाचेर म्हाका दिसता तुमची उर्बा जायती वाडली आनी ताचेर तुमकां दिसलें आसतलें घडये की फुडाराक आनी कितें तरी करचें. म्हणटच तुमची फुडाराची येवजण कितें आसा? फुडाराची येवजण म्हणल्यार तुमी पळयलात कालचे कार्यावळीक आमचो जो अदमास आसलो की आमकां 700-800 वो 1000 गोर पासून लोक जावचो आसलो. पूण उणोसो 1500 ह्या ओसऱ्यांत लोक चिक्कार भरलेलो पळोवन आमच्यांनी आमची उमेद आनीक फाटीं दवरूंक जायना. आमकां फुडें वचूंक जाय. आमी जरी तर आयज फळाच्या रुपान एक मँगो बोनांजा म्हूण कार्यावळ तुमच्या मुखार दवरल्या,
फुडाराक आमी फुलाचे रुपांत हांव सांगूंक सोदतां फळां सोडून फुलांच्या रुपान एक दुसरी कार्यावळ आमची येवजण आसा आनी ती बेगीन दाखोवपाक येतली. सो तुमच्या मुखार येता कालामोगी हाचो प्रेसिडेंट वोट ऑफ थँक्स करूंक सगळ्या वांगड्यांक जाणी हातभार लावन हो इव्हेंट सक्सेसफूल केला. मागता प्रेसिडेंट ऑफ कालामोगी बाब डॉमिनिक. सगळ्या हांगासर वोडात ताळ्यान उलयता आनी तुजो ताळो आयको येना अशें म्हाका म्हणटा. हांवें म्हणलें म्हाजो ताळो आयको येना. आतां हो लोक येतलो आनी तो लोक जातलो म्हजो ताळो. चड वेळ घेना. जायत्या जाणांक देव बरें करूं म्हणचें आसा आनी म्हाका दिसता तें हांव आयज म्हणून ना जाल्यार घोडये फुडाराक केन्नाच म्हणूंक पावचो ना. चडान चड देव बरें करूं म्हणटा. आल्मोला एक्सचेंज दुसरे सुवातेर आमकां जायतोच तोकास घेवचो पडलो आनी हें आमच्या सवें पयलेच फावट घडलां. आमी नोका आसले मिनिस्ट्रीच्या कायद्या प्रमाणे आतां विजाची वॅलिडिटी आसली फकत 1 म्हयनो आनी एका म्हयन्यान विजा काडूंक तितल्या सोंपें न्हय. जायत्याच लोकांनी भायर बोबाव घातलो की हो आयचो शो जावचो ना. दोनया आर्गां तुका हो आयचो शो आमी तुमच्या मुखार दवरलो आनी हो तुमी शो मांडून घेतलो. देव बरें करूं म्हणटा तुमकां. चडान चड देव बरें करूं म्हणटा जो मनीस आमकां आमच्या आकांताच्या वेळार पावलो आनी ताणें आमच्यो कांय विजा ज्यो सिस्टमान आसल्यो त्यो आमकां काडून ताणें आमकां आपलो आदार दिलो. प्रशांत डिसोजा कोणीय तर हांगासर आसा जाल्यार हे आमच्या मुंगळकार भावाक ताका हो आमचो निरोप पाठोवचो. आमी तुका आनी तुज्या कुटुंबाक देव बरें करूं म्हणटा कालामोगीच्या नांवान. देव बरें करूं. Para
zoru naczą koja suru Maka nazwa co lata zoru Ik, don, din, czar Na co ja amiku pasar Dui, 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 duba, duba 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 Duba, duba, duba Duba, duba, duba Dui, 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 duba, duba Duba, duba, duba Duba, duba, duba Dui, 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 duba, duba Dui, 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 duba, duba Dui, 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 duba, duba कोविडचे भोंवडेर आसतनाच रोखडीच म्हाका एक संदी मेवली कारण तांची एका जोम्याची पिकनीक आसली आनी हे पिकनिकेक हाचेर जावन म्हाका येवकार दिलो हांव खरेंच खुशाल भरीत जालो आनी तांच्या पिकनिकेचो एक भाग कसो हांव वांटेकार जालो ताच्या पिकनिकेचेर थोडी भोव आमी नजर मारूया